आज आमी हिंगा हॉला इसोरशे येयल्ले आहा हिंगा तुमी पळयलां ही 26 जून 2024 ही नॅशनल कॅलॅमिटी जाली आनी सगळे हिंगा लोकांचे घर आहा तेंचेर बी देंवोन येयले हिंगा एक मोटरसायकल केली आनी तेंचे काबार जालें आनी आतांय बी सगळे देंवोन येवपा आहा सो हे लोक हिंगा जो रावता तेणी एक लेटर केलें 24 जानेवारी 2025 टू द सरपंचाक केलें आनी RVNलाकूय लेटर केलें आनी वेस्टर्न सावथ रेल्वे हुबली तांकांय लेटर केलें थंय आनी तांचें लेटर आहा सो तेणी सांगलें की हें ताबडतोब तरी रिटेनिंग वॉल काडना आमच्या लोकांचे जायते प्रॉब्लेम्स आहाय गाडयो आहाय आनी कितें सगळें कॉलेप्स जालें जाल्यार हे त्रास जातले आनी लोकां डेंजर आहा सो हांव ताबडतोब आमचे हॉनरेबल MLA मेळ्ळो कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या आनी ते काडून दाखयलें हिंगा की बाबा म्हणलें हें मातशें कितें तरी आमी स्टेप घेवपा जाय तो ताबडतोब CMO मेळ्ळो आमचे हॉनरेबल CMO मेळ्ळो डॉ. प्रमोद सावंत आनी हांव तुमकां अशें दाखयता सो ताणें ताबडतोब हो प्लॅन चोयलो आनी ताणें म्हणलें कितें आपण कितें तरी कोता आनी MLA सांगिल्लें ताणें तूं इन्स्पेक्शन कर म्हण आनी आफ्टर इन्स्पेक्शन जातकच न्हू ते हुबली गेले आनी तेणी सांगिल्लें तांकां ताबडतोब एक रिटर्निंग वॉल काडून दियाय बिफोर जून हे पावसा पयलें आनी आज हांव आमच्या गोंयच्या CMाकूय देव बरें करूं म्हणटा आमच्या हॉनरेबल MLAकूय म्हणटा आनी हे लोकांक हे नोंदरे बुकार हाडले तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी आज हांव तुमी दिश्ट पळया ही सगळी रिटर्निंग वॉल चालू आहा ते सायडी हाफ जाल्या आनी थंय ती आतां ड्रेनेज कोताय सो आमी दाखोवपाक कितें सोदताय की बरे भाशेन कितें जाल्या बरे भाशेन जाता आज हांवें पळयलां जायते मिडियाचे वास्को जायतीं कामां जालें मिनिस्टरांनी MLAंनी काम करून गेले ते भाशेन हांवूय मुखार सरला आनी हे लोकांक जे मुजबोगले येयले तांकां कितें हेल्प करूं जाता तें हांव करपा मुखार सरलां आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव दाखोवपाक सोदतां की आमी कोणाकूय आनी त्रास जावचे न्हू आदी कितें तरी कित्याक ही मुखार आनी आहा इशी सो आमी रिटर्निंग वॉल कंप्लीट करतले आनी हेका लागून आमी रेल्वेकूय तेणी जेन्ना आमचो रिक्वेस्ट मानून घेयलो सो तांकांय आमी मिस्टर सावकूय जे तेणें जायती फायल मूव करपाक तेणें खूब त्रास घेयले ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा सावथ सेंट्रल रेल्वे तांकांय जे हें करपाक मुखार सरले तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा मिडियाकूय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी दाखयलां हे भाशेन आमी स्टेप घेयले जाल्यार कितें तरी लोकांची सेफ्टी आमी सांबाळपा जाता सो सगळ्यांक तुमकां देव बरें केन्ना लँडस्लायड जाल्ले लँडस्लायड जाल्ले 26 जून 2024 at 2 AM ते लोकांक बरयलो आहा आनी तेन्ना हे लोकांक लेटर केलें तेन्ना ताबडतोब आमी इन्स्पेक्शन केलें MLAनूय इन्स्पेक्शन केलें आनी आमी फायल मूव करपा लागली ते लेटर तेणी तिचे हुबली पासून तेणी सावथ वेस्टर्न रेल्वे हुबली तेणी पासून लेटर केली आनी गोवा गव्हर्मेंटान हेजेर ताबडतोब एक्शन घेयलां हें फर्स्ट स्टेप हांवें चोयलां डिप्युटी कलेक्टरान आनी तेणी चोयलें कित्याक हें डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर पडटलें मागीर फाल्यां कितें जालें जाल्यार कोणाक कितें जालें जाल्यार बट बिफोर दॅट तेणी काम आपल्या हातान घेयलें सर सगळे कडेन पळयता की आमी रेल्वे खंय तरी लोकांच्या विरोध अशें लोकां कडेन दिसून येता पण मोस्ट ऑफ द टायम वी हॅव सीन हांगा हेल्पफूल जाला तुमच्या एरियेन जी खूब वेल ऑफ दीस पार्ट सो कशें पळयता तुमी हांव कितें पळयता जाल्यार हांव पयलो विरोध आहलो आनी हांवें विरोध केला डे वन आमच्या वेलसांव हांव दुसरे कडेन उलयना पूण जेन्ना आतां झगडाय आमी कित्याक लागून डबल ट्रॅक नाका म्हूण झगडाय वो आमी प्रॉपर्टी लागून झगडाय दॅट इज सेकंड इशू आतां हांवें पळयलां हिंगा डबल ट्रॅक म्हूण झगडटाले त्या मनशांनी पयशे घेयले आनी आतां ते डबल ट्रॅकाचे कांय उलयले ते आतां वच बरें आहाय आनी थोडे म्हणटाले आमी जीव दितले डबल ट्रॅकाचे आमी जीव दितले आमी मोतले अशें म्हणटाले ते आज दिसती पोणे पूण हांवें कितें केलां हांव कोणाचें उलोवपाक सोदना हांव फकत सांगूंक सोदतां आमकां कितें बरें जाता तें करपाक जाय कित्याक हांव आतां चोयता ते भाशेन केसीस आहाय कितल्यो केसीस आहाय पूण एक केसीक एक रिजल्ट येना दाखोवपाक येस आमी केस जिखल्याय एगेन्स्ट रेल्वे एके कडेन जायना हांवें तें चोयलां वेलसांव चोयलां
एक पाटी कलेक्टरान स्टॉप ऑर्डर काडली आनी विदीन 24 hours ती रिवोक केली. सो वॉट इज द रिजन टू रिवोक? सो हे आमकां दाखोवपा जाय हे कोण आमचे लिडर म्हणटाय तेणी. दुसरें आमचो लॉयर म्हणटा की तुमी हुंयी तर वयताय टू गेट द स्टे अदर कोर्ट्स स्टे मेळटा. सो आज देखून ही डबल ट्रॅक जाता तांकां स्टे कित्याक मेळना टू स्टॉप द वर्क? दॅट इज माय क्वेश्चन. हांव आतां पेपर वर्क आनी एडवोकेटांक चोयल ते भाशेन वयर जी प्रॉपर्टीज आहा रेल्वे ट्रॅका दोनी सायडीन इट इज इन दर पोजेशन. रेल्वे पोजेशन आहा. वन्स रेल्वे पोजेशन आहा सो हांव त्या हितूंतल्यान भायर सरलां आनी हांव तांकां सांगिलां की आमकां दुसरे कडेन हुंय तुमी एक्वायर कोताय, तुमी लोकांक त्रास जाताय, थिंगा आमकां हेल्प करे लोकांक. सो हांव हितूंसान हांव लोकांक हेल्प करपा जाय. वेलसां पासून हांवें थिंगा माती घाताय, धूळ जाता हांव तांकां उदक मान घेता. आतां तिने पावसान खूब त्रास आहाय. आतां थिंगा कोण मुखार सरनाय लोक. आज हांव हुंय तर उबो रावतां कित्याक हांव एक्ट कोतां, हांव उलोयना. आज म्हाका हें मुगे एक्ट जो हांवें कितें केलोलें मुखार सरलोलो दीस इज माय एक्ट. सो इवन वेलसांव आतां लोकांक कळटलें सगळें पावस येतलो उदक सगळें वयतलें. सपोज हे भाशेन रिटेनिंग वॉल गेलें एटलिस्ट तुजें साल्वा जातलें वीथ द अंडरपास ओर ओवर ब्रीज. हे भाशेन आज ते ऑफिसर आहाय हिंगा जायते. सो दे आर कॉपरेटींग. पण झगडलें बोवाळ मारलो कांय जावपाना. सोल्युशन जाय. हे जे रिटेनिंग वॉल बांधता हे रेल्वेचे प्रॉपर्टीन हा की लोकांची प्रॉपर्टीन हा? हे बांदता ते लोकांचे प्रॉपर्टीन आहा. कंपन्सेशन दिला? ते ना दिल ना बट तेणी सांगिलां आमी दिताय. कित्याक हे आतां तें कॉम्पन्सेशन जाता आनी सगळे रुल्स बी रेग्युलेशन जाता म्हणल्यार टायम लागतलो. पूण ना जाल्यार हें आतां सगळें देंवोन येतलें आनी हे लोकांक त्रास जातले. पूण तेणें 100% सांगलां की तुमगे कॉम्पन्सेशन तुमकां दितले, लोकांक दितले. सो दॅट आमकां तो होप आहा. कित्याक रेल्वे हांव हांकां उलयता ऑफिसरां कडेन आनी दे आर कॉपरेटींग. Yes. Well.